Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. तर मग टॅक्सीचा विषय सध्या अजून सेटल जावपाचे वाटेल असं दिसना आता खंयच कोण तरी मुद्दम विषय वाढवून धरतो असं दिसता तुमका कितलं वाढवून धरला ते प्रॉब्लेम सॉल्व्ह करून दिला तरी मोपाचे टॅक्सी करते किती म्हणतात ते मधी त्यांचे असले की ओके झाले करून मागे परते त्यांचे नाही गेले की ना इश्यू सॉर्ट आउट जाऊन मोपाचे टॅक्सीचे असं आणि खंयचे टॅक्सीचे असं पेडणेचे तांकां हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा की तुमकां टॅक्सी स्टँड हो मेळटलो एअरपोर्टार तें हांव करून दितां ते कोणय कितें म्हटलें म्हणून तें जावचें ना आतां कितें डिले जाता म्हणून ते हें दवरता ते डिले तेचो प्रोसेस आसता प्रोसेस करपाक म्हजो टायम वयता ताका लागून ते डिले जाता आनी कांय तुम्ही किती समजूत काढला बाबू बाबू बाबून लास्ट टाइम स्टेटमेंट केला की म्हाका दुख दिसता की पेडणेकार रडटा टॅक्सी खातीर आनी एक्सपिरियन्स ना आतांच्या आमदारांक कांयच हेजेर कितें म्हणलें पळय परत परत ते बाबूचें नांव काडिनाका बाबू हो कोण जे पळय आयज रडटात पळय ते सगळे लोक रडटा हेका लागून हेजे हेणी आयज त्रासान घातला लोकांक हे बाबून कामां करून दिवपाक हांवें न्हू हे पयलीं हेणी एग्रिमेंट करूंक जाय आसलो जे पळय आयज टॅक्सीवाले मोपाचे आसा ते सगळे ते डिटेलान तुमी सगळे जो टॅक्सीवाले जे सगळे ते तेणी काम करून दिता आतां रडटा तो घरा कडेन बसा तो कळ्ळें हेणी त्रासान घातलेले आख्या पेडणेकारांक हांव सांगूंक सोदता आयज समजा पेडणेकारांक हेणी त्रासान घातलेले हे हांव केन्ना येयला हांव आतां येयलां मोपा स्टार्ट जाला तेन्ना येयलां तेन्ना ही कामां न्हू हे पयलीं जावंक जाय एग्रिमेंट लेखी घेवंक जाय आसली ते येदो व्हडलो मोपा लोकांची लँड लुजर तेन्ना कित्याक रस्त्यार येवंक ना तर त्या टायमार रस्त्यार येवंक जाय ते सांग लास्ट टायम एक ओके तेन्ना जर तेंच्यानी जो इश्यू आनी प्रोसेस स्टार्ट केल्ली जाल्यार हो इश्यू जावपाचे नासले तुमकां सांगता हांव ह्यो इश्यू जावप कित्याक पावचो नासलो न्हू त्या टायमार समज तेणी हो एग्रिमेंट करून दवरलो आनी तेन्ना आमचे अमके सी एमाक तेन्ना परिकर आसलो परिकराक सांगून हो एग्रिमेंट करून दवर आमच्या पेडणेकारांक फाल्यां जेन्ना स्टार्ट जालो काय आमकां हे प्रोब्लम जावंक जायना हे क्रिएट ते केल्ले जाल्यार आयज हे कितें प्रोब्लम जावचें तुमी आतां पेडणेकार इश्यू जाग्यार घालतले सगळे घालतले जाता पळय तितलो हांव घालूंक ट्राय करतलो आनी करून घेतलो सी एमा कडसो कळ्ळें आतां ऑलरेडी आमचो हो जाल्लो आसा तुमचो टॅक्सीचो इश्यू हांव करून घेतलो एज फास्ट तो जालो काय रोखडोच आतां म्हजो विचार आनी एक आसा कितें लँड लुजर आसा पळय तांकां ती लँड लुजर सर्टिफिकेट मेळची म्हणून तो एक इश्यू घेतलो हांव आनी तो जाता इतलो बेगीन तोय करून घेतलो लास्ट टायम एक करोडचो कितें तरी टॉयलेट कितें बाबूनी बांदला लास्ट टायम एक करोडचो कितें तरी टॉयलेट कितें बाबूनी बांदला तो खंय आयक जाय सगळें कितें घेतलो ना हा तो एक कोटीचो मरे तो घेवन गेलो मडगांव तुमी पळया नाले चॅक ना रे सर उदकाचो इश्यू जालो तुमचो सर उदकाचो इशू पळय आयज कॅबिनेटूय आसा आयज आमचो कोणाचे लँड ते लँडांसून ते हें वयता प्रॉपर्टींसून पायपलायन आतां गोवमेंटाक ती घालूंक जाय तांकां लागून तांकां आयज हांव घेवन येयल्लो आसा निलेश काब्राल पी डब्ल्यू डी मिनिस्टर आनी सी एमा कडेन एक तांचो विशय आसा कितें तांकां ते सर्वीस गोवमेंट हे मागतात ते म्हणजे तांकां आपल्या भुरग्यांक घेवचो जॉब दिवचे ताका लागून तो विशय आसा तो विशय आयज घेवन बसतलो हांव सी एमाक आनी पी डब्ल्यू मिनिस्टर आनी ते करून घेतलो फाटल्या दिसान आनी उदकाचो विशय आसा पळय हे दोन म्हयन्या भितर सगळे प्रोब्लम सॉल्व जातले ते कित्याक 15 MLD न्यू प्लांट जाता पळय तो न्यू प्लांट जालो काय आमचो पेडण्याचो प्रोब्लम ऑलमोस्ट सॉल्व जातलो कित्याक आमकां दिसाक एटलीस्ट 2-3 वरां तरी उदक मेळटलें प्रवीण बाब आनी एक विशय पळयत जाल्यार कितें आमदार जाल्ल्याक यू हॅव बीन तूं लोकांचो विशयच घेवन घेवन येत सो हे सगळे विशय तुज्या मतार घातला दिसता तुमकां तेंच सांगता कितें न्हू हो वचून मडगांव बसला पळय तर सगळे हांगासर प्रोब्लम करून सोडला हे प्रोब्लम पयलीं सॉल्व करूंक जाय आसले ते आतां ते म्हाका करचें पडटा न्हू हांव करून दितलो जाता इतले बी पूण हांव लॉंग कित्याक जाणा तूं फायनली लोकांचेच आश्वासन आसता हें आसता तुमचो सगळींच कामां कितें गोवमेंटाची गेलो आनी थंय कामां जालीं तशें जायना न्हू ती इट्स ए प्रोसेस इज प्रोसेस फॉलो करूनच करतले न्हू